भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाक आज आम्ही अर्घ दित असताना भोव अपूर्वायेची एक बसवणी साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता काळजातावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. ह्या सकाळच्या वेळार उतार म्हणटा की देवाचे आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजातावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. आज त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. सकाळच्या वेळार एक घडी आमचे दोळे धांपया. जे कितें आमच्या जिवितान ताणें केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर कित्याक तो बरो आनी बरें ते आमच्या जिवितान तो करता. ताणें आमच्या जिवितान जायती अद्भुतां अजापां आशिर्वादां देंवयलात. ताच्या अगणीत कृपे खातीर आमी ताका अर्घ दिवया. आमी ताका स्तुती करया. आमी ताका वाखणया. आमी ताका दिनवासया. कित्याक तो दयाळ मोगाळ आनी काकूदार जावन आसा. ताचो विस्वासी मोग सदांच तो आमचे दाखोवन आसा. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाखणटा. सोम्या जेजू हर एका दिसा तुज्या रक्तान आमकां दूर नितळ करचे खातीर तुका आमी अर्घ दिता. पवित्र आत्म्या तूं आमचो शिकोणदार जावन आमच्या संगत रावून आमकां आदार दिवच्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेनो आज देवाचें तर म्हणटा साम 121 वर्स 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखता. कित्याक वायटपण देवा थंय ना. देवा थंय अशें गुण बऱ्यापणाचे आशिर्वादाचे कृपेचे जावन आसा. कित्याक देव बरो आनी ताच्या भुरग्यांच्या जिवितान तो बरेंच तो करता. कश्ट आयल्यारी दूख आयल्यारी इरार आयल्यारी बेसर आयल्यारी हसकत आयल्यारी देव आमच्या पक्षान आसा. हे चिंते नाकात की आमचे जिवीत कश्टानच वेते आसा देव काय आसा ना. हर एक कश्टान आमकां देव शिकयता. पळया म्हज्या मगो जेजूची जिवीत एक घडी भर. जेजूच्या जिवितांत हर एक दिसा फारीच्यो शास्त्री सकयल घालूंक पळयताले. हर एक वेळा ते केणटाले. ताचे दोळो दवर नासताले. ते बरें केल्यारी देवस्थानाच्या बळान तेणें बरें केलें. ह्या संवसारान कितलें बरें आसल्यार तितलेंच वायटपण आमचें जैत वर्ते आसता. कित्याक
वायटपणाची सकत बरेपण पळोवंक जायना. वायट कोण एकलो देंवसार एकलो असतो. ताची कामां हर एक घडी वायट करची, नाश करची, विबाड करचे. बरें करता आसतना तुमकां दुखता की कोणें वायट म्हणलें वय जालां, हांवें कोणाचे पयशे खावं ना, हांवें कोणा वायट करूं ना, हांवें अन्याय करूं ना, हांवें ताका सकयल घालूं ना, हांवें ताका बरेंच केलां, म्हज्याच भशेन ताका जेवण दिलां, एकच सांगात हांवें बसलें हांव, एकच सांगात हांवें उठलें हांव, हर एक तेजे घरचे हांव पावला या पावली. आज तो मनीस म्हजेंच नांव पाड करता की हे आमच्या जिवितान हर एक घडी असली कठिणाय आयिल्ल्या वेळार आमकां तें भोगता, आमकां दुखता. कित्याक आमकां काळीज आसा, आमी एक मनशाचें रूप घेवन आसा, त्या खातीर आमकां दुखता. जाल्यार जेजूचें जिवीत पळय एक घडी पळयलें वयत जाल्यार हर एक घडी फारीच्यो शास्त्री ताचेर नदर लावन रावल्ले. कितेंय बरें करतात जाल्यार शाबत दिसा केलें तुवें अशें केलें, तुवें तशें केलें. एक हर एक घडी एक केन्नेची उतरां जेजूच्या जिवितांत जेजून खंयचेर ध्यान दवरा. जेजून एकच चिंतलें की जैताचो मुकूट म्हाका आसा, तो मुकूट हांवें जोड घेवची जाल्यार हांवें शांत रावंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर हर एक निमाणी घडी त्या कुर्साच्या मरणा पर्यंत त्या कालवारीच्या कुर्साचेर जेजू म्हणालो बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात ते नेणात. बापा तांकां बक्षी कित्याक म्हळ्यार ती अंधकाराच्या सक्तेची उतर आयकोन आसा. ती अंधकाराची सकत काळोखाची पदवी म्हळ्यार देवसराची नाड, ते देवसराच्या नाडीची उतार ती आयकोन आसा. बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हणल्यार ते नेणात. म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या जिवितांत आमी इतलेंच करूंक जाय. जैत आमकां आसा, सुटका आमकां आसा, आमकां देव एक ना एक दीस त्या पावंड्याचेर पावयता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर जें कितें आमच्या जिवितांत आसा हर एक घडीता आमच्या जिवितांत आमी डिलीट करूंक जाय. जें कितें तूं बरें करता आसतना, हेरांक आदर दिता आसतना, उपकार करता आसतना, जें कितें तुवें जिवितांत आज जें कितेंय तांचे तोंडाद्वारी तांचे द्वारी कितेंय आयकोंक मेळटा, सोड. तुका जैत आसा म्हणलें उडास कर. Psalm 145 verse 18 म्हणटा की आपणाक उलो मारतल्यांक समेस्तांक काळजांत ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पो सदांच लागीं आसा. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत तूं आज त्या सुम्या उलो मारताय. कितेंय कश्ट आसूं दी, कितेंय दूख आसूं दी, इवन खंयची सकत तुजें जैत वता तूं चिंते जावं नेवर. देव तुज्या पक्षान आसा. तुजो आनी म्हजो भावार्थ आज त्या सुमयाचेर थीर दवरया. कोणी तुका सकयल घालून पळोवं दी, कोणी तुका वायट करून चिंतूं दी. जावं तुवें बरें करता आसतना केन्नेची उतरां तुका आयकून मेळूं दी. तूं बरें करचें सोडी नाका. त्या सुमयेचेर विस्वास मुखार चल, कित्याक आपणा लागीं उलो मारतल्यांक सदांच तो लागीं आसा. पळय म्हज्या मोगाचेर मार्क चॅप्टर 10 वर्ड्स 46 to 52 म्हणसर जेजू आनी ताचे शिश्य येरिको तावन पावले. येरुके येवन पावले उपरांत येरिको तावन आपल्या शिश्या सांगता तो भायर सर वेताना लोकांचो व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदवा तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गादेगेन बसून भीक मागतालो. वर्स 47 नासरांतलो जेजू त्या वाटेन येता म्हूण आयकत आस दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हण तो व्हडल्यान बोबमान मारूंक लागलो. वर्स 48 सबारांनी ताका तोंड दाप म्हणून बेश्टयलो, पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून आणकी व्हडल्या ताळ्यान ताणें बोब मारूंक सुरू केलें. वर्स 48 सबारांनी ताका तोंड दाप म्हणून बेश्टयलो, पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हूण तो आणकी व्हडा ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. वर्स 49 तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शीस क्रुड्याक आनी आपोवन म्हणाले धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. आज तुजे कितले समस्या आसूं दी तूं धैर्य घे, कित्याक जेजू तुजे मागणें आयकता आसा. जेजू तुज्या बगल्यान आसा. जेजू तुज्या सांगाता आसा. जेजू तुज्या कुशीन आसा, कित्याक आज तो तुका आपयता आसा. कित्याक कुरड्या बार्तिमेवाचो आवाज जेजूच्या कानार पडले आनी म्हण ताका आपया. आज जेजू कितें तुवें मागलें, कितें तूं मागणें करनासा, इतले दीस कितें मागणें करनासा, आज जेजू तुका आपयता. कित्या खातीर आपयता? जेजू म्हणटा पुता आज तूं पवित्र जा, आज तूं नितळ जा,
आज तू सुटका जावन घेते, आज कोणा बोगसून असं बोगशी, आज पवित्रपणा जिवीची. आज प्रत्येक तरा कोणाची राग आसा सण सोड. कोणी तुका सकयल घालून दी, कोणी आडपाय दिवन दी, अन्याय करून दी, बरें करता तुजें नांव पाड करून दी. तूं भिया नाका, कित्याक म्हज्या जिवितांत तशेंच जालें. आज जैताचो मुकुट हांवें जावन घेतला. त्या खातीर शांत राव. कोणीय तुजेर कोर्ट केस करूं दी, कोणी तुका अन्याय करूं घेवं दी, हांव तुज्या पक्षान आसा. कित्याक ह्या सगळ्या वस्तूचेर हांव जैत वर्णत आयला. ह्या सगळ्या वस्तूचेर हांवें जैत जावन घेतला. त्या खातीर हांव तुज्या सांगात आसा. कोणाक कश्ट भोगला ताका मात्र कश्टाचें मोल कळटा. कोणाक कांटो तोपला ताका मात्र कांट्याचें दूख कितें म्हूण कळटा. त्या खातीर तुज्या आनी म्हज्या जेजूक हें सगळें कळटा. कित्याक ताका जर्मान मारलो, ताका थिंपी उडयली, ताका नालिस्क्याची उतरां उलयली. म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर जेजू म्हणटा म्हाका कळटा पुता, म्हाका कळटा. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव आयला दुबळ्यां खातीर, हांव आयला पिडेस्तां खातीर. म्हाका कळीत आसा. त्या खातीर ताणें खावणें जल्म घेतलो, दुबळ्या मदें तो रावलो, सुंकागारांनी सुंकागाराच्या सांगाता तो जेवलो खेलो, पात्यांक तो मेळ्ळो, कुरड्यांक ताणें दिश्ट दिली, कोडकारांक ताणें हात लायलो. कोड म्हूण ताणें पळोवना, त्या कोडीक ताणें हात लायले आनी म्हणा लागलो की हांव आयला पिडेवंता खातीर, हांव आयला. ही आज म्हाका तुका जेजू शिकयता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी शुभ वार्ता कशें प्रगट करची, शुभ वार्ता कशी दिवची, मोसरान न्ही, रागान न्ही, वायटपणान न्ही. आज आमी ह्या असल्या पिडेस्ता लागीं, आमी ह्या म्हज्या मोगाचें न्हू, आज दुबळ्या धाकट्या लागीं, आमी ह्या आज कश्ट जाल्या लोकां लागीं, आज भारतीय जेजू म्हणटा की आपण ताका मुखार हाडा. आज जेजूचे शीस म्हणा लागी उठ धैर्य घे, तो तुका आपयते आसा. म्हज्या भाव भयणींनी, तो तुमकां आपयते आसा. कित्याक आज तुमच्या पक्षांत तो उबो आसा. तो तुमकां ताका सोडी नाका. ताच्या थंय एक जावन रावा. भावार्थ तुमचो उपसाया, भावार्थ तुमचो गट करा. एक भावार्थ आसतो वयस जाला, एक सासवाच्या काणयेंतलो भावार्थ असो वयस जाला. तूं तिच्या रुखार दर्या दुसून पड म्हणला तो पडटालो. 100% भावार्थान मागा. 4 घंटे मागणे घेवन भावार्थ नासतना तेच गाळी शिराप आसच्या बदलाक आज भक्तीपणान 1 घंटो मागणे करा. तांतू तुमची जिवीत बांदून येतले. आज सर्गीची रास तुमी जावन घेतल्यात. कित्याक त्या सुम्या थंय एक जावन तुमी रावूंक जाय. त्या सुम्या थंय बळवंत जावन रावूंक जाय. तुमी हातागाली कामा तो जेजू पावता पावयतलो. असाध्य म्हूण तुमी चिंतल्यात. आज भावार्थान घट राव, तूं परतून साध्य करतलो. जेजू तुमच्या सांगात आसा. परतून तुका वयर भरतलो तो जेजू तुज्या सांगात आसा. एकच ताचे थंय रावन तुवें बळवंत जायचें. जो आपण शुभ अर्थांत 22:15 वळी आमकां 4 म्हणटा की जो परमेश्वर शुभ अर्थांत 22:15 वळी 4 आमकां भोव आपुरबायेन म्हणटा की त्या सुवातेर कित्याक म्हजें थंय रावन तुमी बळवंत जावंक जाय. एक वेळार तुमी म्हजें थंय एकवटून रावा, तेन्ना हांव तुमचें थंय एकवटून रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावले खेरीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हज्या थंय एक जावन रावले खेरीत तुमी फळ दिवंक शकना. म्हजें थंय एक जावन रावल्यार मात्र तुमी कितेंय करूंक शकतात. म्हज्या भायर कांयच जायना. त्या खातीर एक घडी आमचे दोळे धांपया. हे गायनांत आमी भाग्यत आसतना त्या सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. ताका अर्घ दिवया, ताका स्तुती करया, ताका वाकणया, ताका आमी धेनवास या. आनी 2 टेस्टमनी अपुरबायची टेस्टमनी आयकून आमचो भावार्थ घट करा. जेजू थंय प्रकाशांत न्ही, खंयच्या मनुश्य कुळांत न्ही, जेजू थंय तुमचो भावार्थ घट जावं दी. म्हज्या जिवितांत कितले कश्ट आयले म्हज्या मोगाचे न्हू, हर एक कश्टाच्या वेळा हांव सुम्या थंय एक जावन रावता आनी चड मागणें करूंक पावता. 2 टेस्टमनी अपुरबायची आयकुया. तुवें केला सुम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत. स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजतात सर्गांनी संवसारांत. तुवें केला सुम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत. स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजतात सर्गांनी संवसारांत.
म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताची थंय संतोष पावता. रसनीक म्हाका सुबारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसनीक म्हाका सुबारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. सगळी सृष्टी तुका गायता, महिमा तुजी वर्णिता. अंतळ पाताळ सर्ना वाढता, आनंद सोम्या तुजो गाजता. सगळी सृष्टी म्हाका गायता, महिमा तुजी वर्णिता. अंतळ पाताळ सर्ना वाढता, आनंद सोम्या तुजो गाजता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसनीक म्हाका सुबारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसनीक म्हाका सुबारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. I would like to thank God for all His blessings and miracles He has done in our family. Our first testimony. We had sent petition to Divine Mercy Group for my mom's shoulder bone fracture to heal without any surgery, and we received verses Psalm 107:9 and Psalm 119:68. We repeated these verses, and now my mom's shoulder bone is healed. Our second testimony. We had sent petition for my dad's kidney stone surgery, and the surgery was successful. Third testimony. My dad had kidney and prostate related tests in last week. We received Bible verses and we kept repeating it daily. His reports came back normal. Our fourth testimony. I had applied for Canadian visa. We received verses Wisdom 7:17 and Philippians 4:13. We repeated these verses. All my visa process went well and we received the visa, and now I am leaving for Canada by the end of April. Fifth testimony. My parents had invested some money in policy. It was their wrong decision. We repeated verses given Psalm 55:22 and Psalm 72:12. We received all our money back. We once again thank God for all His blessings in our family, and we also thank the Divine Mercy Group. May God bless their family. हांव रेश्मा पडुकोणेंतान देवान म्हाका केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां पटयतां आनी साक्ष दिवंक घळाई केल्ल्याक पश्चाताप पावता आनी बोगसणे मागतां. म्हजी पयली साक्ष म्हज्या 8 वर्सांच्या धुवेची. तें पडोवन ताची खडकी फुटून गेल्ली. ते खातीर म्हज्या भावजेन डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सक्कडी सगळो दीस सांगते आसल्यां. ताचें ऑपरेशन बऱ्यान जावन आतां तो घाय संपूर्ण गुण जाला. देवाक जावं महिमा. दुसरी साक्ष म्हजी. म्हाका अलर्जीक खोंकली 15 वर्सां जावन आसली. तें आयला वार आस्तमाक बदलाली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर सकाळी सांजेर मागण्या वेळार सर्व कुटुंबाची आनी वेळ मेळटाना हांव सांगोन आसली. आतां म्हजी खोंकली उणी जाला. हांव देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. म्हजी तिसरी साक्ष म्हज्या मम्मीची. ती बेंगलोर गेल्ल्या वेळार पडोवन हातीक मार जावन हाड पिटो जाल्लें. डिवायन मर्सी ग्रुपांत थावन मेळिल्लें देवाचें उतर आमी सर्व कुटुंबादारां सदांनीत म्हणले बरी कंटिन्यू सांगतले हांव. मम्मी 3 वेळाचे मागणें चुकानासतना आयकताली आनी मागताली. आतां ऑपरेशन नासतना हात गूण जाला.
इतले सगळे आणि आमच्या जिणयेंत ल्हान व्हडा जाप केल्ल्या धन्या देवाक काळजात हांव अर्घ दिता. आमचो भवार्थ घटकन देवा लागीं सदांच उलोवंक अवकाश करून दिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां मागता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. 5 भासोनी हांगासले जणेकले आमी उसारया आणि परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळा. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवार कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण समी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशे तुमकां राखतलो. लूक चॅप्टर 11 verse 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्यान उक्ते जाता. मॅथ्यू चॅप्टर 21 verse 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. Praise the Lord. हांव वांगलो तावन उलोवचें जेजून म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारा पासत साक्ष दिवंक आशेता. हांव काम सोदून आहलें ते दळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें म्हाका एक बरें काम मेळून दी म्हणून. ते दळा म्हाका ब्रदर प्रकाशाची टिमांत हांवन वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें हांव सदांच रिपीट करन आहलें आनी थोड्या दिसांनी म्हाका बरें काम मेळ्ळें. तेका जावं देवाक अर्घा. आनी तशेंच म्हज्या भयणीक सैरीक सोदून आहली. ते दळा एक ना एक आडकळ येवन आसली. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें ताका एक बरी सैरीक घेवन ताचें काजार बऱ्या रितीन जावून दी म्हणून. ते दळाय म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें आमी आमच्या कुटुंबाची सदांच रिपीट करन आहलें. देवाच्या कृपेन थोड्या म्हयन्यांनी ताका बरीक सैरीक घेवन काजारी बऱ्या रितीन जालें. खंयचें आडकळ नासतना बऱ्या रितीन जालें. ताकाय देवाक जावंक अर्घा महिमा. आनी तशेंच म्हज्या बापयक हुशार नातलें, काजाराच्या टेन्शनान इल्लें, मस्त हुशार नातलें ताका. ते दळाय हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. ते दळा म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तेंय आमी सदांच रिपीट करन आहलें. आनी थोड्या दिसांकी म्हजो बापूय हुशार जालो. हाका जावं देवाक अर्घा आनी होगळा. आनी म्हज्या जिवितांत केल्ल्या ल्हान व्हड सगळ्या उपकारा पासत हांव जेजू तुका अर्घान दितां. लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस, ग्लोरिफाय यू जीजस, थँक यू जीजस, लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव अलेक्झांडर अबुधाबींतल्यान उलयतां. 4 वर्सांतल्यान हांव काम नासतना काम सोदून आसलेलो. सदांच 3 वरां हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणें पळयतालो आनी हांवें पिटिशन गायलें. म्हाका मेळिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच रिपीट करतलो. आतां 3 म्हयन्याच्यान हांव एक कामाक जॉयन जाला. ह्या पासत धन्य देवाक हांव अर्घां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी टीम तशेंच सबार जाणांनी म्हजे पासत मागला आनी म्हाका हेल्प केला. सर्वांचेर हांव देवाचे दाराड आशिर्वाद मागतां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी मागया आयच्या दिसा तुमच्या जिवितांत सलवणी आयल्या जावं फ्रो, तुमच्या मनशान घात केल्या अन्याय केला जावं फ्रो. आज हे पयली भासोणी आमच्या दिसाची आज बो अपुर्व्या नियाळ्या की त्या बार्तिमेक आपयल्लो जेजू तुका आनी म्हाका आपोवन आसा. त्या कश्टांतावन, चिखलांतावन, अन्यायातावन, अनाहुतांतावन वयर उबारच्या खातीर तो म्हाका तुका निवारून आसा. आयच्या दिसा आयज जेजू सांगाता तुमी खर्च करा. संता भक्ताच्या मोरयेमयचो आदार आमच्या सांगाता आसा. आज मागया आम्हा सर्वां खातीर तीच आमची मोरी माय, तेच आमचे संता भक्त आमच्या खातीर विनवणी करते आसात. मोगाळा जेजू आमच्या जण एकल्यांची जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. कोण सुमी आज आयसीयूंत आसा धन्या, वेंटिलेटर आसा सुम्या, पिड्यान वळवळटा आसा सुम्या, कोणाचें ऑपरेशन आसा सुम्या. आज कश्ट जाल्यार तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. बार्तिमेवाक तुवें आपयलें आनी बार्तिमेच्या दोळा दिश्ट दिवन तुवें पाटी धाडलाय. आज आमकांय तुवें आपयलें, बरेंपण दिवनच तूं पाटी धाडटलोय सुम्या. तो भरवोसो आमकां आसा, त्या खातीर तुज्या उतराचेर भरोसो दवर आमी हांगा उबे रावला जेजू.
आमी अस्कतांनी चंचल मोतीची जालारी तूं बळवंत देव तूं केदीच आमकां सांगचेत असलो आनी सोडचेत असलो न्हयसू न्हय. तुका जावं अर्गा वाकणी स्तुती आनी होगळाप. म्हज्या मोगाचे न्हू माग्या आयचे दिसा ते सुम्या तें बळवंत जावं रावा. आमचे जिविताचे सगळे कुतांत्राचे संवेग आमी इडे दिवचे नाका. बळवंत सुमेला एक जावन रावले वयसरा एक पुटी जाय ते जेजूक आमचें जिवीत परिवर्तन जाल्लें. आज तो तसो जेजू आमच्या संगात रावतलो. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी जण एकले ह्या वेळा आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कारकलतावन उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव मार्गां पाठयतां. हांव म्हज्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या भुरग्याक कठीण ताप खोंकली आनी नाक ब्लॉक जाल्ले. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव सदांच रिपीट करनासली. आतां म्हजो भुरगो हुशार जाला. आनी म्हाकाय चेस्ट पेन आशिल्लें. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव रिपीट करनासली. आतां हांव बरें आसा. ह्या सर उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. थँक यू जीसस. लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या प्रेयर टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव वॉल्टर कारवारच्यान उलयतां. हांव फर्स्ट ऑफ ऑल देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी तेमगेल्या टिमाक आमचे पसून मागून आम सोगल्याक देवाचें उतर दिल्ल्याक. हांव साक्ष दिवं आशेतां. म्हागेले डॅडी बरो ना जाल्लो, फोड जाल्ले, स्कीन इन्फेक्शन जाल्लें आनी आमी डॉक्टरा कडेन वयल्ले. डॉक्टरान चिकन पॉक्स जालें म्हणून रिटर्न धाडलेलें. पूण तें फोड चड येवन इन्फेक्शन चड येवन आमकां कितें करचें कळना. आमी मंगळूर हॉस्पिटला वयल्ले. मंगळूर हॉस्पिटलार टेस्ट करून जाल्ले की आमकां कळ्ळें की ताका बुलियस पेम्पिजॉयड जाला म्हूण. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलेलें. पेटिशना ब्रदर प्रकाशान आमकां दिल्लें, आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 6, तशेंच साम 46 वर्स 7, साम 41 वर्स 3. हे डेली आमी आमगेले मागण्या तिरसा टायमार आनी सदां मुर्ती आसलेले. आतां म्हागेलो डॅडी बरो जाला. स्कीन इन्फेक्शन बी कमी जालें आनी मागीर स्कीन इन्फेक्शन कमी जात आसतना तेका हार्नियाज बी जाल्ले. पूण डॉक्टरान सांगलें स्कीन इन्फेक्शन कंप्लीट कमी जावचे पसून हार्निया ऑपरेशन करूं जायना म्हूण. आमी ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड डेली रिपीट करते आसलेले. आतां स्कीन इन्फेक्शन बी बरें जाला. कंप्लीट कमी जावन हार्निया ऑपरेशन बी सक्सेसफुली जाला. आतां म्हागेलो डॅडी कंप्लीट बरो आसा. हांव थँक्यू म्हणटा ब्रदर प्रकाशाक आनी तशीच तेमगेल्या टिमाक आमची पसून मागून आम सगल्याक आशिर्वादान देवाल्या आशिर्वादान आनी आमकां सगल्याक बरें करून दवरल्याक. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हजी साक्स दिवंक हांव आशेतां. म्हाका एसिडिटी जावन पोटांत उलोवप येतालो आनी कांय खावंक जायनासलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोवंक विनंती केली. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें आनी हांव तें सदांच म्हणटालीं. आतां म्हजी एसिडिटी मस्त उणी जाल्या देखून देवाक अर्गां दितां. आनी म्हजे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच तांकां देव बऱ्या भलायकेन दवरून दी म्हूण मागतां. दुसरी साक्स म्हजें भयण हुशार नातलें. ताचे पासूनय मागोवंक हांवें विनंती केल्ली. ताकाय जेजून बरी भलायकी दिल्या देखून देवाक अर्गां दितां. आनी साक्स दिवंक गळाई केल्ल्याक जेजू कडचें बक्षाने मागतां. अर्गां जेजू. ओगळाप जेजू. Praise the Lord. I'm Naveen from Mangalore. God has been merciful to me and my family and blessed us with many intentions. I would like to give my testimony. I had put a petition to Divine Mercy Group regarding my interest to move abroad along with my family, and I received the word of God. The visa process was started initially but did not move for months. There were lots of challenges in terms of paperwork and other delays. I started reciting the word of God through rosary beads, and my family also repeated the word of God during our daily prayers. Our Lord Jesus worked through these challenges, and we got the interview dates on 12th April 2023.
The interview was done, but the officer told me that our visa is refused and it's on hold, but they took our passports. We were very confused and a bit sad and waiting, but we still kept on praying for the intention and repeating the words of God amidst this situation. Finally, on 13th day after interview, we received our passport with all our visas stamped on it. He really worked miracles in our life. All praise and glory to our living God. Our God is of all flesh and there is nothing difficult for him. I thank Brother Prakash and his team and all our family members who have been praying constantly for our intention. The word of God is truly very powerful and has authority. Praise you, Lord. Thank you, Lord. Adore you, Lord, now and forever.